स्पीकर सर, पयले सुवातेर कॉंग्रेच्युलेट करता आमच्या ऑनरेबल सीएमाक. आमचे 2026-27 बजेट ऑलमोस्ट 30,195 crores तेणें आमकां दिलेलो आहा. तशेंच ऑनरेबल सीएमान फोकस केला हेल्थाचेर. हेल्थ डिपार्टमेंट ताका बजेट दिलेलो आहा अबावट 2,217 crores. तशेंच हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर इनक्रीज करपाक बेडी तशेंच हॉस्पिटलां आनी चड इम्पॉर्टंट म्हणजे वेंटिलेटर आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन हांवें पळयलां जेन्ना वेंटिलेटर ना जाता तेन्ना आमच्या मांयक जेन्ना भुरगीं जाता आनी तेंची प्री मॅच्युअर भुरगीं आसता हिंगासर चड गर्दी पडटा आनी बेडी ना जाल्ल्या कारणान तांकां मागीर प्रायवेटान वयचें पडटा आनी प्रायवेटान गेले जाल्यार तांकां लाखांनी तांकां बिलां येता आनी आमी पळयलां तें सिट्युएशन हें बऱ्यांतलें बरें आमच्या ऑनरेबल सीएमान हे प्रॉब्लम सॉल्व केलेले आहा आनी अशेंच तर सॉल्व जाले आमच्या ऑनरेबल सीएमाक सारकी खबर आहा कितें जाय आनी कितें नाका पळय तें. तशेंच आमचे हेल्थ सेंटर आहा आमचे मेर्शेन आनी हांव मागता की आमकां एम्बुलन्स आमकां 24 hours 108 आमकां दवरची कित्याक चडान चड इम्पॉर्टंट जावन आसा. तशेंच लोकांक जे 40 years एबाव जे आमचे लोक आहा गोंयकार तांकां तेणें चॅकअप करपाक केला फ्री चॅकअप. आमच्या मेडिकलान तर गेले जाल्यार तांकां फ्री चॅकअप अप टू 40,000 पासून तांकां तेंच्यान चॅकअप करूंक जाता. कितें सिटी स्कॅन जावं पेप्समियर MRI वा कितें करतले जाल्यार तें एक बऱ्यांतलें बरें काम तेणें आमचे लोकांचे कॅर घेवपाक केल्लें आहा आनी प्रायवेट हॉस्पिटलान गेले जाल्यार मिनिमम चार्ज तांकां दिवपाक केल्या. तशेंच डिसेबलांक तेणें एम्प्लॉयमेंट दिवपाक केल्या जॉब्स दिवपाक केल्या आनी ऑफन भुरगीं आहा ऑफन तांकां फ्री ट्युशन तशेंच तांकां गव्हर्मेंट जॉब्स हे अशें कोण चिंतिना इतल्या वर्सां कोणें चिंतूंक ना ह्या गोवोरमेंटान आमचे चिंतलेलें आहा. तशेंच DDSSY स्कीम ही बऱ्यांतली बरी स्कीम जी 5 लाख आहली ती आतां 6 लाख केलेली आहा वर्साक आनी ही स्कीम इतल्या बऱ्याक पडटा आमच्या लोकांक की जेन्ना आदीं कितें जातालें लोक जेन्ना फॅमिलीन कोण दुयेंत जाला आनी पयशे ना जाल्ल्या कारणान कितें जातालें मेडिसीन तेंकां घेवंक जायनासलें प्रायवेट हॉस्पिटलान वचोंक जायनासलें आनी अशें फुगार जावन आमचे लोक आमचे गोंयकार आमचे मेलेले आहा. कळ्ळें हें बऱ्यांतलें बरें काम आमच्या सीएमान हे प्रॉब्लम आमच्या लोकांचे पयस केलेले आहा. तशेंच एग्रीकल्चराचेर आमच्या ऑनरेबल सीएमान चड फोकस घाल्लेलो आहा कित्याक गोंया आमचें सेल्फ सफिशियंट करपाक. कित्याक आमी पळयलां कोविडाच्या टायमार गोंयांक कितें जालां तें आमच्या गोंयकारांक कसले त्रास पडले जेन्ना भायली भाजी जावं तांदूळ वा भायले येवपाचें बंद जालें आमकां कितले सफर जावंक पडले आमच्या गोंयकारांक खबर आहा आनी आमी जाणा त्या टायमार कितें भोगलां पळय तें. आनी हे आमचें सेल्फ सफिशियंट करपाक सीएमान एवरी कॉन्स्टिट्युशन आमच्या 20 lakh square meter तेणें कम्युनिटी फार्मिंगेक तेणें 90% सबसिडी दिता म्हणून सांगल्या. मात हें घडोवंक शकता फकत आमकां मॅश फेन्सींग तर घालून दिलें जाल्यारूच तें घडोवंक शकता गोंयान. कित्याक आनी हें 100% आमचो ऑनरेबल सीएम करतलो कित्याक हें करतलो जाल्यार खंयचेय कंपनी कडेन जर टायअप करीत मॅश फेन्सींग घालपाक जाल्यार हें चडान चड बऱ्याक पडटलें कित्याक कम्युनिटी फार्मर तुका 10% इजिली घालतले आनी हे तर फेसिलिटी दी जाल्यार आख्ख्या गोंयान आमची इतली इकॉनॉमी वाडटली आनी आमचे गोवोरमेंटाचें नांव सदांच आमचे गोंयकारान शेतकार आमचें नांव काडटले. हें बऱ्यांतलें बरें काम आमचे सीएमान केल्लेलें आहा आनी अशेंच स्ट्रे एनिमल्स येता आनी येना जावपाक हे इजी करपाचो प्रोसेस. तशेंच इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंटाक 4,000 crores दवरलेले आहा. एवरी MLA एवरी कॉन्स्टिट्युशन तांकां 100 कोटी धरलेले आहा इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडोवपाक. तशेंच रस्ते आमचे सगळे इंटरनल मेन रोड आहा तितले आमचे बऱ्यांतले बरे केलेले आहा आनी तशेंच पावसाच्या पयले आतां आमचे सगळे इंटरनल वॉर्ड रोड जे पिड्यार जालेले आहा ते सगळे आमचे रस्ते जातले म्हणून म्हाका इतली गॅरंटी आहा पावसाचे पयले. तशेंच पायपलायनी आमचे घाल्लेली आहा. तशेंच लोक आमकां सांगता ते भाशेन आमचो गोवोरमेंट फास्ट एक्ट जाता आनी फास्ट लोकांची कामां जाता. ताका लागून हांव थँक्यू म्हणटा ह्या गोवोरमेंटाक कित्याक लोकांचे प्रॉब्लेम ते सजमता म्हणून. तशेंच एसटीपी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक चड गरजेची कित्याक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 5 तोंय आहा आनी 5 तोंय आसलेल्या कारणान कितें जाता रोखडेंच आमकां उदीक लागता हाफ मिटराक आनी सेप्टीक टँकी मारले जावं सोपीट मारले जाल्यार तिका उदीक रोखडेंच जिरो ना. ताका लागून तें चड आनी चड इम्पॉर्टंट. तशेंच हिली एरिया जी दोंगरार जी घरां आहा तिंगा कितें आसता तिंगा गाडी वचना तेंचे फुटपाथीक लोक फुटपाथीचेर चलून वयता आनी तेंच्यो सेप्टीक टँकी भरून वतलेली आहा आनी ह्यो सेप्टीक टँकी भरून वतलेल्या कारणान कितें जाता तेंकां त्यो व्हरपाक सक करतलो म्हणल्यार तेंकां टँकर येना आनी टँकर येना ताका लागून तेंकां एसटीपीची चड गरज आनी एसटीपी आतां तुका 100 हावजांक जावं 200 घरांक पासून एसटीपी प्लांट तुका अंडरग्रावंड आतां आहा टॅक्नोलॉजी येयलेली आहा अशी घालपाक
आनी ते तर करीत जाल्यार हे चडांत चड आमच्या लोकांक बऱ्याक पडटले. चडशे कॉलनीनी कितें जाता, जेन्ना बिल्डर जे बांदता व्हडली व्हडली बिल्डिंगी, थोडे बिल्डर कितें करता, पयशे सेव जावंक जाय म्हणून धाकटुली सेपरेट टॅकी बांदता आनी बांदता चल्ले. मागीर लोक कितें करता, केन्नाय कोण फ्लॅट घेवंक वयतलो जाल्यार कितें आसता, तो आपूण फ्लॅट पळयतना फकत हॉल पळयता, बेडरूम पळयता कितले व्हडले आहा ते, टॉयलेट पळयता कशें आहा ते, बॅल्कनी पळयता, मात सेप्टीक टँक आनी सोपीट पळोवपाक कोण वचना. ताका लागून सगळ्या लोकांनी तेंय पळोवपाचें आनी हे प्रॉब्लम व्हडले फ्युचराक जायना तशें करूंक जाय. तशेंच आमच्या अटल आसरा स्कीम, ही स्कीम इतल्या बरी स्कीम, इतल्या लोकांनी तेजे बेनिफिट्स घेतलेले आहा आनी तेन्ना ती 1.5 लाख आहली आनी आतां ते 3 लाख केल्या म्हणून हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या सीएमाक. कित्याक तो जाणा की आतां सगळे म्हारगाय वाडलेली आहा आनी 1.5 लाखान आतां कांय जायना. एटली 3 लाख तेणें वाडयलेले आहा आनी चड करून ही बऱ्याक पडटा आमच्या एसटी लोकांक. आनी एसटी लोकांक अशी स्कीम केलेली आहा की तुमी जाणा, केन्नाय भाटकार कितें करता, भाटकार तुका हांकां मुणकारांक सोतायता, घराक हात लावंक दिना, नोवा पासून काडूंक दिना. मात ही स्कीम अशी आहा की भाटकाराची पासून एनओसी नासतना ही स्कीम तुज्यान पयले टॉप काडून तेंच्यान घालूंक जाता. अशी स्कीम आमच्या ह्या गोवोरमेंटान सीएमान केलेली आहा. प्लस टॉयलेट पासून जाय जाल्यार तेंकां घराक तेंकोन तेंच्यान विदावट परमिशन पासून तेंच्यान बांदूंक जाता म्हणून हे हांव एप्रिशिएट करता आमच्या ह्या गोवोरमेंटाक. तशेंच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक 5,100 crores दिलेले आहा एका एनर्जी डेव्हलपमेंट करपाक. तशेंच सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट सगळे पंचायतीक दिलेले आहा. ऑलमोस्ट 2.2 मेगावॉट्स पंचायतीक आख्ख्या गोंयान दिलेले आहा. तेय बेनिफिट्स जातले खुबच्या पंचायतींक. तशेंच आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 99% अंडरग्रावंड केबलींग घातलेली आहा. 1% म्हाका दिसता चिंबलाक एके कडेन उरलेलो आहा, ते म्हाका मिनिस्टरान सांगला ते करून दिता म्हणून. ते तर जाले जाल्यार आमचे ते सगळे प्रॉब्लम सॉल्व जातले. आनी इम्पॉर्टंट एक मिनिस्टराक सांगपाचें आहा की एलटी लायन कितें आसता, जेन्ना घरां चड आसता तेन्ना वायर लोकांच्या घरांचेर वयता आनी लोकांक ती कितें आसता, केन्नाय एक फ्लोर तर वयर काडटलो ते काडूंक मेळना. तशेंच कितें काम करूंक वयतले जाल्यार खुबसान अशें शॉक येवन मेलेले आहा लोक. एटलिस्ट ती दाट घरां आहा थिंगासर तरी एलटी लायन अंडरग्रावंड घालपाची गरज आहा. ते तर घाल्लेले आमचे लोक थिंगासर हॅप्पी जातले. तशेंच सोलर सिस्टम हांव मागता हे गोवोरमेंटा कडेन की एवरी हावस हो सोलर गोवोरमेंटान घालचो. कित्याक असो तर सोलर तर घातलो सोलर सिस्टम जाल्यार कितें जातलें, लोकांक बिलां जितलीं येता ती कितें करपाची, गोवोरमेंटान बँकीक तर तांकां टायप करून दिले जावं कितें अंडरस्टँडींग करून, जाल्यार EMI तांकां जितलें बील येता, जर कोणाक जर आतां 2,500 बील येता, कोणाक जर 3,000 बील येता, तितलेंच तांकां EMI घेवपाचें. आनी जेन्ना तेंचे पळय EMI काबार जाता तेन्ना तांकां मागीर तें फ्री जातलें. हें तर गोवोरमेंट करीत जाल्यार हें आनीक लोकांक सगळ्याक बऱ्याक पडटलें. तशेंच GHRDC तेजेर उलयतना म्हाका उलोवपाचें आहा की सीएमाक हो डिपार्टमेंट सारको तेज्या मनाक सारको चड लागीं आनी प्रायवेट सॅक्टरान वयता म्हणून हांव सारको चड उमेद भोगता. कित्याक प्रायवेट सॅक्टरान गेलो जाल्यार आजरांनी जॉब अशेंच आमच्या गोंयान जातले. तशेंच रिजर्वेशनूय धरलेले आहा HR स्टाफाक. जेन्ना पुलिसीन जॉब येता, फॉरेस्टार येता, जावं फायर डिपार्टमेंटान जॉब येता तेन्ना आमच्या स्टाफाक रिजर्वेशनूय धरलेले आहा. ते आमच्या स्टाफाक खूब बऱ्याक पडटले. तशेंच रेग्युलरायजेशन करपाक केलां स्टाफाक. तशेंच 10 वर्सां पळय कोणें दुसऱ्या कॉर्पोरेशनांनी पळय कामां केलेलीं आहा, तेंकांय तेंचेय चिंतलेलें आहा सीएमान की तेंकांय तेंचें बरें जावपाक, तेंचे फॅमिलीक प्रोटेक्शन मेळपाक. कित्याक कितें आसता एक पाट तुका तेंकां गॅरंटी आसनासली आनी ह्या हेजेर ह्या विस्वासाचेर तेंकां आतां फ्युचराक आनी गॅरंटी जातली आनी ते लोक आमचे हॅप्पी आसतले. तशेंच म्हजें घर स्किमीचेर उलयतना ही इतल्या बऱ्यांतली बरी स्कीम, ही स्कीम खरें म्हणल्यार खूब आदीं येवंक जाय आसली. कितले गोवोरमेंट येयले आनी गेले आनी आतां फकत ऑपोजिशन उलयता की ही स्कीम अशी आनी तशी म्हणून. मात जे लोक पळय ही स्कीम पळय यूज करता तेंकांच खबर आसता ही स्कीम कितल्या बऱ्याक पळय ती. ही स्कीम तुका मुणकारांक इतल्या बऱ्याक पडल्या जाल्यार तेंकां थोडे भाटकार सोतायताले, तशींच थोडीं घरां भाटकार जावन पासून इरेग्युलर घरां आसलीं, तेंकां पंचायती नोटीसी धाडटाले, गोवोरमेंट तेंकां एक पाट थोडी डिपार्टमेंट तेंकां सोतायताले, इलेक्शना टायमार तेंकां भिवयताले, अशें करताले. ते प्रॉब्लम सॉल्व केलेले आहा. तशेंच 20 पॉयंट प्रोग्रामान तेंकांय भिवयताले. हावजींग बोर्डान ते लोक हावजींग बोर्डान घरां दिलेलीं आहा, तेंकांय त्रास जाताले. तशेंच EWS आनी तशेंच गव्हर्नरान पासून घरां दिलेलीं आहा, ते लोक पासून अशें भिवन दीस काडटाले आनी इलेक्शना टायमार ते
हेंचो फायदो घेताले. हे बऱ्यांतले बरें काम ऑनरेबल सीएमान तेंचे केलां आनी थोडी हावजींग बोर्डाची फॉर्मां बा आमच्या ऑनरेबल सीएमान उरल्या ती करपाय ती तांकां करची ते करचे. तशेंच म्हजे फ्लॅट हे कोणेच चिंतूंक नासले हे अशें सीएमाच्या मनान येतले म्हणून. हे बऱ्यांतली बरी स्कीम ही हाडलेली आहा. कितें जाता जेन्ना फ्लॅटां जेन्ना घेता फकत एग्रिमेंटाचेर घेता आनी एग्रिमेंटाचेर घेताना जाता कितें खूब वर्सां जालीं आतां अजुनूय तेंचे सेलडीड जावंक ना. आनी कितें आसता बिल्डर जावं ओनर थोडे कितें करता तांकां ब्लॅकमेल करता तांकां एक्स्ट्रा पयशे मागता सतायता आनी कितलीं वर्सांच जालीं ते अशेंच फुगार जावन अशें रावता. हे पासून बरेंतलें बरें काम हे आमच्या गोवोरमेंटान हे क्लियर केलेलें आहा तेंचे. हे बरेंतलें बरें काम अशें फुडें जावचें आनी हेचो फायदो सगळ्यांनी घेवचो कित्याक तांकां कन्वेन्स करपाक हे सारकें इजी पडटलें. तशेंच म्हजें घर आमचे ट्रान्सपोर्टेचेर उलयतना म्हजी बस ही बऱ्यांतली बरी ही स्कीम हाडलेली आहा सिनियर सिटीजनाक. चडशींच आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पासून खुबशे लोक हॅप्पी जालेले ह्या स्किमीक लागून. खुबशे लोक अशे म्हाका येवन सांगता कित्याक भाड्यानी अशी बसी वचनासल्यो त्यो बसी पासून आतां वचूंक लागल्या आनी हे लोकांक आतां बऱ्याक पडलेले आहा. तशेंच हांव मागता आमच्या सिनियर सिटीजनाक एवरी सॅटर्डे संडे तांकां फ्री धरची सिनियर सिटीजनाक. कित्याक एक पाट कितें आसता सिनियर सिटीजनाक आपणाच्या चेडवाक बेंग वचोंक जाय जावं आपणाच्या चेडो जर आतां मडगांव रावता जाल्यार त्या मडगांवसान म्हापश्यां येवपाक वचपाक सॅटर्डे संडे तो तांकां धरीत न्हू जाल्यार ते तेंचे लायफान मातशें तांकां कितें बऱ्यापण जातलें आनी फ्रिली सॅटर्डे संडे तांकां भोंवंक मेळटलें. आनी गोवोरमेंटाकय लॉस जावचें ना कित्याक सॅटर्डे संडे तुका गोवोरमेंट ऑफिसां बंद आसता आनी बसी तुका हाफ एम्प्टी आसता आनी हें तर केलें जाल्यार हें गोवोरमेंटाक हे लोकांक आमच्या बऱ्याक पडटलें. थँक्यू.